मोगाळ भाऊ भयणीनो, आयचे देवाचें उतर म्हाका आनी तुमकां आमकां दुखोवच्यांक आमचे विरोध आसच्यांक बोगसूंक आपोवन दिता. बोगसूंचें आनी बोगसावणें घेवचें तितलें सलीसायचें न्हय, पूण असाध्य न्हय. कित्याक आमकां हर एकल्यांक सर्गींच्या बापान ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर बोगसाणें दिलां. कशें दिलां? कुर्सार आपलोच प्राण अर्पून आनी आपलें रगत आमच्या पातकांतावन सुटका दिवचे खातीर. ते देखून आमी हर एक पावटी आमी हेरांक दुखयतना, हेर आमकां दुखयता आसतना आमी जेजूतावन कशें आमी आमकांच बोगसूंचें, हेरांक बोगसूंचें. आतां हें बोगसाणें हेरांक दिवंक कश्टांचें, पूण हेरांतावन बोगसाणें आमकां घेवंकय तितलें सुलाबाचें न्हय. कित्या खातीर आमी बोगसीचे? कित्याक म्हळ्यार आमी समाधान आनी संतोशान आसचे खातीर. आजकाल आमच्या कुडींत तोंडा भोंवटी आमची भलायकी म्हळ्यार पिड्यां येवच्यो आमी खंयच्या खाणान वा आमच्या परिसरांनी एक अंश तशें जावंक पुरो, पूण चडावत जावन जें कितें आमी हेरां विरोध आमच्या मनांत काळजांत म्हळ्यार धांपून दवरता तेंच पिडा जावन बदलता. तें देखून भाऊ भयणीनो, जाता तितल्या मापान कितलेय कश्ट जाल्यारय आमी बोगसूंक शिकया. कित्याक जेजू देवा बापान जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी एकामेकाक कशें बोगसींक केलां. आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत जशीं आमी हेरांचीं पातकां बोगस तशीं आमचीं पातकां बोगोस. म्हणजे आमी हेरांक बोगसाण दिल्यार मात्र आमकांय बोगसाणें मेळटा. आमी तरेतरेचीं आसा. देवान म्हाका बोगसी जाय, पूण हांवें म्हज्या पेल्याक बोगसिलें जाता, बोगसाण जाता, तशें जायना तें. आमी निजा देवाचीं भुरगीं म्हूण स्विकार केल्यार, जेजू क्रिस्त भाव भयणी म्हूण आमी मानून घेतल्यार आमी जें कितें देव बाप आमचें अपेक्षिता, जें कितें जेजू क्रिस्त आमचें अपेक्षिता तें करीत जाय. आनी विविध शतमानांनी जियेल्ल्या संतांनी केलां. कित्याक आमच्या धर्मांत बोगसाण्याक एक विशेश अर्थ आसा. दुसऱ्या धर्मांनी स्पश्ट तसलो गूण म्हळ्यार कोणूय तांच्या धर्माच्या मुखेल्यांनी शिकोवना, पूण आमच्या धर्माच्या जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां. तें देखून आमी संतोश पावया. कित्याक आमच्या धर्माची विशेशता बोगसाणें दिवचें आसा म्हूण शिकया. कित्याक तें सुलाबाचें न्ही, पूण आमी कोणाचे फाटल्यान उदार जावन आसा? जेजू क्रिस्ताचे. तें चिंतप मतींत आसल्यार खंडीत हांव आनी तुमी कसलेय आडखडे आसल्यार, कितेंय पेल्या विरोध मनस्तप आसल्यार, मतभेद आसल्यार आमी शिक्षण दिवंक स्वीकारता. कित्याक जेजून तशें करूंक शिकयलां. तर म्हाका भाऊ भयणीनो, आमी प्राजिताच्या काळार आसा, कारेजमाच्या काळार आसा. हो एक अपूर्व आमकां हो एक काळ. तें देखून ह्या काळार आमी हेरांक बोगशिया. आमी हेरांक बोगसूचें मात्र न्ही, हेरांतावनूय बोगसाणें घेवंक मोन करया. ती कृपा बोगसाणें कशें दी जाय म्हूण आपल्या जिवितांत शिकयल्लो तस्सो आमकां तसल्या कृपेन बरो म्हूण मागया.